भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरे जीवन जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया अंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरे फात आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. Luke chapter 19 verse 10. निजाय की मनशापूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हण आयला. निजाय की जेजू सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचावी लाभायचे म्हणून जेजू ह्या संवसाराक आयला. दिव्या अर्घ्या सकाळीच्या वेळार सोम्याक ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया, ताका आमी होगोसया. कित्याक तो सांडून गेल्ले सोदूंक आयला आनी म्हाका आनी तुका आज बाचावी सुटका सडवण आशिर्वादां बेसांवां दिवची म्हणून तो आयला. सोम्या जेजू हे सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. तुजे विस्वासी मोगाचेर आमी पात येवन आसा, तुज्या विस्वासी मोगाचेर आमची नदर लावन आसा. सोम्या आज तुका आमी वाकणटा, कित्याक म्हळ्यार हर एक दीस आनी रात तुजो विस्वासी मोग आमची तूं दाखयते आसाय
आनी तुजी काकूत आमचे देवण आसाय. म्हज्या मोगाचेनो पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 22:2-3 एगडी वाचया आमी. निजायकी सोमी कितलो दयाळ म्हूण तुमीच आतां बघून जाणात. परतून एकडे वाचया आमी. निजायकी सोमी कितलो दयाळ म्हूण निजायकी सोमी कितलो दयाळ म्हूण तुमीच आतां बघून तुमीच आतां बघून जाणात. तो दयाळ मोगाळ काकुदा ताच्या मोगाक मीत मेरना, उडास दवरा. समस्या आमच्या जिवितान व्हरते न्ही, कश्ट आमच्या जिवितान आयले व्हरते न्ही, तांतून आमकां भायर काडटा पळय तो व्हरतो जावन आसा. त्या कश्टांत समस्येंत इरायेंत बेजार येता दुखींत आमकां भायर काडटा तो व्हरतो आनी व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. 1 Peter chapter 2:1 पळया. 1 Peter chapter 2:1 एकडे वाचया आमी. देखून खोटेपण दगो कपटीपण मसर निष्कुचार उलोवणे हे सगळे तुम्ही सांडा. देखून आज दयाळ सोम्या सांगता, मोगाळ सोम्या सांगता, विश्वासी सोम्या सांगता, आमच्या सडवंदार सांगता आमी एक जावन आसल्या आमच्या जिवितांत ही वस्तू आसूंक नजो. खंयची? देखून खोटेपण दगो कापाटपण मोसोर निष्कुचार उलोवणे हे सगळे तुम्ही सांडा. म्हज्या मोगाचेनो आमी कोणीय भाग्यवन न्ही, सांत न्ही, आमी अस्कत जाल्यार आमी हर एक दिसा मोठवी दंडळी कर. आज हांव खोट्यापणान जियेना, हांव कालतो जाता, म्हज्या सुम्या सांगता एक जावन रावता. पळया एक दीस कितलेय तुमकां धादोशी भोगता, कितलेय तुमकां समाधान भोगता. एक गडीत एका भयणीन म्हाका सांगलें, बो अपुरबायचो उडास म्हाका. तिणें म्हाका सुमार एक 7 म्हयन्या पयलें एक इन्विटेशन दिल्लें की आपल्या दुयेच्या काजाराचें. आनी ती म्हणा लागली, ब्रदर हांव सुमार 1.5 वर्सां तुमचे मागणें आयकून आसा. म्हजे भितर एक जायते उणेपण आसलें. ती कन्फेस कर म्हणा लागली, एक टेस्टमनी तूं दी. कित्याक म्हळ्यार कशें हांव सुम्या सांगता जियेली, म्हज्या सुम्या जायनातलें म्हणली वस्त कशें पूर्ण केली त्या विशयान तिणें बो अपुरबायन टेस्टमनी दिली. की म्हणा लागली म्हज्या दुयेचे काजार जायनातले कितले वर्सां जावन, सुमार 3 वर्सां आमी सैरीके पळयतात. एक सिंपल कित्याक म्हण कळीत ना. कित्याक जायते लोकांनी जायते विशयांत आमकां सांगलें की पुर्वजांचे शिराप, आनी कोणें म्हणलें ताका कोणें बांदून दवरला, आनी कोणें म्हणलें माट केला, आनी कोणें म्हणलें पोटान कितें वखद खावयला, आनी कोणें म्हणलें की कितें तेजें नदर आसा. जेन्ना तुजें देवाची उतार दिता आसतना आमकां एग्जॅक्टली कळ्ळें की सोम्याची नदर मात्र म्हज्या दुयेच्या जिवितान आसा. आनीक ती म्हणा लागली की ब्रदर म्हज्या गर्भांत रसच्या आदींच तर देवान विसरून काडला म्हळ्यार कन्फर्म कळ्ळें. हांव कंटिन्यू 1.5 वर्सां मागणें आयकून आसा, त्या सोम्याचेर विस्वास दवरून आसा, त्या सोम्याचेरच म्हजो बरो वचूं. ब्रदर ताचे मदें म्हजे भितर जायती अस्कत काय आसली. म्हाका कोणाकी बसूंक जायनातलें, कठीण राग. हांव म्हज्या ऑफिसान जाल्यार हांव कोणाक कॅर करनातली आनी जायती अस्कत काय म्हजे भितर आसली. एक दीस तुवें सांगलें 1 Thessalonians chapter 4:3 कित्याक म्हणत तुमी भाग्यवान जायचे, तुमी पवित्र जायचे म्हणून. एकडे परतून वाचया आमी. काली सांगला आजय सांगता आसा, वाचया आमी. तुम्ही भाग्यवानपणान जियेचे म्हण देवाची खुशी, ही देवाची खुशी आनी देवाची मांडावळ. आनी त्या दिसा ते उतार म्हाका लागले आनी प्रत्येक तरान हांवें चिंतलें. हर एक सकाळी मागणें पळयता आसतना मिसाचें बलिदान त्या मागीर हांव मिसाक वता. मिसाच्या वेळार हांवें सोम्याक सांगचें आसलें, सोम्या एक ह्या अस्कत कामां सुटका लाभय. थोड्या दिसांनी म्हजे भितर सगळी अस्कत काय देवान काडली. एक समाधान, सवकासकाय, बरेपण, आशिर्वादां. ब्रदर ताची तितल्या म्हज्या केदाळ म्हज्या दुये खातीर मागूं ना. ही संवय म्हजी केदाळ गेली पळय. एकच दीस हांवें सोम्या सांगलें, सोम्या म्हजे दुये सैरीक येना न्ही. त्याच हप्त्यान सैरीक आयली आनी क्विकली म्हणल्यार बरी बो अपुरबायचो भुरगो सगळें सटल जालें आनी सैरीकी जाली आनी काजारा दीस थारयले. कित्याक की आज म्हज्या मोगाचें न्हू बो अपुरबायन आमकां देवाची उतर ह्या सुवातेर म्हणटा देखून खोटेपण
दगो, कापाटीपण, मोसोळ, निष्कुचार उलोवणे हे सगळे तुम्ही सांडा. कितलो टेस्टमोनियो आज देवाच्या उतराद्वारे तुम्ही आयकोन आसात. देवाचे उतर वाचल्यानंतर तुमकां लुकसाण जायना. देवाचे उतर पातयल्ल्याद्वारे आमकां लुकसाण जायना. देवाक उलो मारल्याद्वारे आमकां लुकसाण जायना. भलते आमचे जिवीत परिवर्तन जाता. खोटेपणाच्या, वायटपणाच्या, अंधकाराच्या, अंधकाराच्या सत्तेतून आमकां सुटका मेळटा. पळया साम चॅप्टर 34 वर्स 8 म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. साका पळया परतून म्हणटा साम चॅप्टर 24 वर्स 8 पळया. साम चॅप्टर 24 वर्स 8 हांगा 34 वर्स 8 म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. हांवें कालच सांगले ते सुमे सांगता बसया उलया. आमी सगळे कर्तव्य संवसारांत जावं ह्या दिसांनी कासारा गम्मत काय कुशाल काय राती 2-3 वरां मातशें बसून आसता उलोवसा बरें उलया नो प्रॉब्लम्स. जाल्यार अर्दे वर तुका रचल्या देवाक, तुका आज त्या नांवान आपयल्या देवाक, आज तुज्या विशीं चिंतल्या देवाक सांगता एक अर्दे वर बसून भासाभास केल्या की उलयते आसाय की. पळया साम चॅप्टर 24 वर्स 8 कोण तो महिमेचो राय, कोण तो महिमेचो राय. तो सर्वेस्पर, तो सर्वेस्पर महिमेचो राय. आज तुका आनी म्हाका तेणें रस्ता तो महिमेचो राय जावन आसा. तुज्या विशयांत कळीत आसा. आज विसाना की कामान समस्या आसा की तुजी रीण फारीक जायना की देदस्पर जाला की त्या महिमेच्या रायाक तुजे विशय सगळे कळीत आसा. मुखार बळिश्ट आनी धैर्यादीक, बळिश्ट आनी धैर्यादीक जावन आसा. त्या खातीर तो देव म्हणटा की आयजाय 41:10 भिया नाका, घाबर नाका, हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. पळया म्हणजे मगाचे परतून म्हणटा की साम चॅप्टर 9 वर्स 10 पळय. साम चॅप्टर 9 वर्स 10 आमकां आपुरबाईचे उतार त्या स्वतंत्र साम चॅप्टर 9 वर्स 10 आमकां म्हणटा की तुझे नाव वळखतात ती, तुझे नाव वळखतात ती तुजेर विश्वास दवरतली, तुजेर विश्वास दवरतली. कित्याक तूं सोदतेल्यांक, कित्याक तूं सोदतेल्यांक सर्वेस्परा सांडून घालिना, सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. तुका सोदता कोण तुका सोदता त्या व्यक्तीक त्या मनशांक तूं सांडून घालिनाय. कित्याक तूं विश्वासी, तूं दयाळ आनी मोगाळ. परतून ह्या म्हज्या मोगाचे न्हू 1 पीटर चॅप्टर 2 वर्स 5 परतून 1 पीटर चॅप्टर 2 वर्स 5 देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. देवाक मानवता तसली आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्ता मारिफत भेटोवन दितालो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जाय. एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जाय. परतून 1 पीटर चॅप्टर 2 वर्स 9 पळया. 1 पीटर चॅप्टर 2 वर्स 9 वाचया आमी. पूण तुमी विंचून काडलेली पण पर्जा, तुम्ही विंचून काढलेली पर्सा. आज शाबताचो दीस आयता सोन भगवनपणी सांभाळ. तुम्ही विंचून काढलेली पर्सा. रायाळ याजक वर्ग, रायाळ याजक वर्ग तुम्ही जावन आसात. एक पवित्र राष्ट्र, एक पवित्र राष्ट्र तुम्ही जावन आसात. आणि देवान आपलेच दायजकन घेतलेलो देवान लोक, आपलेच दायजकन घेतलेलो लोक काळोखातून आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां, काळोखातून आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्या देवाची उत्तम कृत्या तुम्ही गाजयजे म्हणून ताणे तुमकां विंचल्यात. ताणे तुमकां विंचल्यात. म्हाका तुका जण एकला विंचला. हांव हांगा मायक घेवन सगळे प्रीच करता जावं फुरो तुम्ही विंगड रितीन शुभ वार्ता दिते आसात. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया आनी माग्या ह्या अर्घ दिता आसतना गायनाद्वारे प्रत्येक तरान आज त्या समय अर्घ दिता आसतना ताची वर्ती कृत्य आमी नियाळया. तशेंच त्या समय अर्घ दिता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आयकत आसतना ताची दैवी सकत अनुभव करया. ताका आमी वाखाणया. जितल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सूख रसलो, दुकानी सूख रसलो, तो सांभाळटा जणेकल्यांक, तोच सांभाळता सदा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार, जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुका, दोळ्यांनी भरता दुकान, दुकानी सूख रसलो, दुकानी सूख रसलो, तसो सांभाळटा सदा,
तूच सांभाळता म्हज्या सदां भावा आनी म्हज्या भयणी चंचल जायनाका तांच्या दिसा चंचल जायनाका कंगाल जायनाकात कित्याक देवाचें उतार म्हणटा आय साम चॅप्टर 94 वर्स 14 सर्वेस्पर आपला पोरचेक सोडचो ना आपल्या दायसांक तो सोडचो ना आपल्या पोरचेक तो सोडचो ना आपल्या दायसांक तो सांडचो ना चंचल जायनाका त्या सकाळीच्या वेळार आयच्या दिसा चंचल कित्याक तो आमच्या सांगत आसा कंगाल जायनाका आसतलो पोंस पर्यंत आसतलो पोंत पर्यंत सदांच हांव तुज्या लागीं म्हणटा दीस हांव तुज्या हांव रोशल दुबयतां हांवें म्हज्या पुताक प्री स्कुलाक जानेवारी 2023 जॉयन करयली जानेवारी फर्स्ट वीक 3 days स्कुलाक गेलो मंडे ट्युजडे वेनसडे आनी 4th डे थर्सडे तावन 5th जानेवारी ताका शेळ ताप म्हणून स्कुलाक वचूना वखद काण घेवन 2 to 3 days भितर गूण जालो आनी जानेवारी 2nd विकांत वेनसडे थर्सडे परतान स्कुलाक गेलो पूण परतान फ्रायडे तावन 13 जानेवारी तावन परतून ताप सुरू जालो हो ताप कंटिन्यू 2 हप्ते आसले फर्स्ट डॉक्टरान सांगले वायरल फिवर सो 1 हप्तो आसता म्हूण पूण 1 हप्तो उपरांत उणें जावना म्हूण आमी ब्लड टेस्ट युरीन टेस्ट पुरो करून पळयतना तातूंत कांय विशेश रिपोर्ट येवना पूण युरीन येयल्लो आसा सो इन्फेक्शन आसा म्हूण परतान आनीक एंटीबायोटीक सुरू केलो जानेवारी 4th विकार आमी सकट सांगून आयल्या की बेटर आमी दुसरे डॉक्टराक चेंज करचें कित्याक म्हळ्यार आतां 4th वीक जावन आयली की इतलो वखद खाता तो आनी ताप ही मदें राती ताका ताप चड जातलो दिसाक तो समा आसतलो तशें आमी चिंतून आसल्या बट त्या दळात हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपांत हांव वर्ड ऑफ गॉड काण घेतली जेरेमिया 17:14 and 33:3 कंटिन्यू रिपीट करनच आसली आनी सॅम 1:21 4th विकांत हांव 4th एंटीबायोटीक डोज उपरांत इल्लो बरो जावंक सुरू जालो तापाचें वखद स्टॉप करून ओन्ली एंटीबायोटीक कोर्स कंप्लीट करून वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते 4th वीक एंड जावचे भितर म्हजो पूत गूण जालो आतां मंडे तावन आज 9th फेब्रुवारी आज म्हजो स्कुलाक वचून आसा ताप शेळ खंयचेय ना म्हज्या पुताक आपण गूण केल्ल्या जेजूक जावंक अर्गां होगळाप आलेलुया आलेलुया थँक्यू जेजस लव यू जेजस नॅन्सी बॅरीन सावन उलयतां म्हजी एक टेस्टमनी आयज हांव दिवंक आशेतां आनी वेळ केल्ल्याक पश्चाताप पावतां हांव भावा पासत मागतालें म्हजो भाव मेळटान दुबय आयिल्लो विजिटींग विजाचेर ताका काम नासलेलें तेन्ना हांवें पेटिशन घायलें ब्रदर प्रकाशाक आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड्स ऑफ गॉड धाडलेलें आनी हांव ती वर्ड्स ऑफ गॉड केन्नाय म्हणत रावतालें आनी म्हज्या भावाकय हांवें ती वर्ड्स ऑफ गॉड धाडलेलें आनी तेणेंय बी तोय बी सांगात रावतालो म्हणटालो मागणें करता आसतना आनी ते सेन्स जावन ताका आतां बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां त्या पासत हे देवान केल्ल्या व्हडा उपकारा पासत हांव धन्य देवा काळजांत थानार दितां तेच भाशेन जायते ल्हान आनी व्हड उपकार देवान आमकां केल्ल्या पासत आनी जायते विजमितां ताणें आमच्या जिवितांत केल्ल्या पासत हांव धन्य देवाक आर्गां दितां थँक्यू लॉर्ड थँक्यू जिजस वर्शीप यू गॉड हालेलुया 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 आमेन 5 भासण्यो आमी जाणेकले सांगात उसारया आनी हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया साम चॅप्टर 10 वर्स 17 सर्वेस्परा दुबळ्या दगडांचे मागणे तूं आयकताय तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय तांकां तूं कान दिताय साम चॅप्टर 16 वर्स 5 सर्वेस्परा तुंच मुझे दायज तुंच मुझे पात्र तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट साम चॅप्टर 31 वर्स 24 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा साम चॅप्टर 17 वर्स 8 तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका लिपय साम चॅप्टर 16 वर्स 8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालसो ना हांव बँगलोरच्यान उलयतां हांव म्हज्या भावा मायकल पिर्सची साक्ष दिवंक आशेतां पयल्यान पयलें हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांत अर्गां दितां म्हजो भाव आदल्या वर्सा पिड्याक वळख जालो ताचो जीव बागोवन आयलो पुरासान ताका सड जाली
तक्षण हॉस्पिटलाक वचून चॅक करतना ताका कॉलन कॅन्सर म्हूण कळोवन आयलें. हांवें पेटिशन डिवायन मर्सी ग्रुपार पेटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें. आमी सदांच ताचे खातीर आमच्या मागण्या वेळार आमी मागतले हांव आनी देवाचें उतार सदांच उसारतलें हांव. ताका देवान बरें देठ दिलें. ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जालें आनी पुरतो भरोसो ताणें देवाचेर दवरलो. बरो किमो ताणें काण गेले जाल्यारय तो धैर्यान तो आसतालो. आतां देवान ताका बरें केलां. ताचो रिपोर्ट सक्कड नॉर्मल आसा. येद्या व्हडल्या संकलेंत देवान ताका निवारिल्ल्याक हांव धन्या देवाक काळजांत अर्गां दितां. देवाक असाद म्हणलें कांयच ना. सर संगती ताका साद. आमच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. तशेंच ह्या मागण्या वरवीं हजार लोकांक बरेंपण जालां. देव तांकां आनी तांच्या कुटुंबाचे दाराळ आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागतां. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव ट्रिजा नवी मुंबयतावन उलयतां. म्हजी टेस्टिमनी सांगूंक आशेतां. जेजून केल्ल्या उपकारा पासत हांव अर्गां दितां. म्हज्या दुवेच्या आनी ताच्या दुवेच्या तशेंच फॅमिलीच्या कारणां पासत उलोवणें बंद जाल्लें. क्रिसमसाच्या वेळार कुमसारींत तयारी करून तुमी कोणाक दुखयलां, कोणा लागीं झगडल्यात, तुमी एकामेका राजी जावंक जाय. ब्रदर प्रकाशान ऑनलायन युट्यूबार सांगिल्लें. तशेंच ती आतां राजी जाल्यान आतां एकामेका एक जाल्यांत येदे व्हडलें आमचेर अजाप केल्ल्या जेजूक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक डिकन्स फादरींक देव बरें सांगता आनी विस्नार आशिर्वादां जेजू कडेन मागतात. थँक्स. एक घडी भर म्हज्या मोगाचेर आमचे दोळे आमी धांपया आनी मागया प्रत्येक तर आयच्या दिसा समेचे दैवी सकत आमचे देवनीचे तर मागया. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटाव आनी दिन वाजता. बापा, प्रत्येक तरां तुजी अगणीत काकूत आमचे देवय, तुजी दैवी सकत आमचे देवय. बापा, आज आमी तुका उलो मारता कित्याक तूं दयाळ, मोगाळ आनी विस्वासी जावन आसाय. बापा, आयचो दीस आमचो जाणेकलोसो नंदन कर. बापा, आयच्या दिसा आमकां राखून वर सांबाळून बरी भलायकी आयसीयूंत आसता, वेंटिलेटर आसता, कश्ट नासता, समस्या नासत्या, दुकां नासत्या, रडो नासत्या. तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय आनी तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव. तुज्या भुरग्यांची काकूतीची दिश्ट लाय. सगळ्या वायटांतून, अनवरांतून, विघ्नांतून आमकां राखून वर म्हणून आनी आयच्या दिसा तुजी कृपा आमची देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर विशेष मांडावळ आमी तुमकां अनाउन्स केल्ले की मेच्या 15 तावन 17 तारीख सेंट मेरीज चर्च दुबय त्या सुद्दां विशेष 3 दिसाची रितीर गरजेवंतां खातीर पवित्र सगळ्या आराधनान विशेषतेन आमी मागतले पिडेस्तां खातीर आनी कश्ट नासत्यां खातीर. मेच्या 19 तावन 20 आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प चर्च फुजिरा त्या सुद्दां 2 दीस रिट्रीट. मेच्या 22 तावन 25 तारीख पर्यंत सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबुदुबय, सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबुदुबय थंय 4 दिसाची रिट्रीट. त्या कारण म्हज्या मोगाचेर एकामेकाक सांगा आनी मागा. ह्या रितीन जायते भाव भयणांक त्या सुमेची दैवी अनुभव करून परिवर्तन जावन हातागाल्ली कामां आमची पोंतां पावच्या खातीर तसो जेजू ह्या रितीर वर्ती विशेष सकत देवून दी म्हणून मागया. मेच्या 26 तावन 28 पर्यंत आमची कपल्स रेसिडेन्सी रिट्रीट विनालय आसा. त्या कारण म्हज्या मोगाचेर गोबायला येया. 3 दीस आयज शुक्रार सकाळी 9 वरां आयतारा 4 वरां पर्यंत त्या सुम्या सांगात रावा. त्या सुम्या सांगात 1 रावया. ह्या 3 दीस सगळे सांडून तूं सुम्या सांगात येते, तूं त्या सुमेले उलोवंक सुरू करताय आनी तुजे भितरले सगळे भिरांत कावजिणी भुरगीं नातली कोणा भुरगीं ना गोबायला येया. ह्या 3 दीस रेसिडेन्स रिट्रीट भाग घेवन सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आयचो दीस तुमचो आशिर्वाद जावं दी. आमेन.
प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हज्या 7 वर्सांच्या चेडकाक 4-5 म्हयने ताणें कोंकणी आनी शीड कितले डॉक्टरा कडेन दाखयल्यार कितले वखद धाडल्यार रावनातले. मागीर ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. ताणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड्स दिलें. ते सुद्दां हांवें रिपीट करनासलें. आतां ताची कोंकणी मस्त उणी आसा. आतां हुशार आसा तो. देवाक जावं हर गाणी वगडा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हांव जसिंता म्हजी साक्स दिवंक आशयतां. एक दीस हांव केलताना भुरग्यां उठ्ठो केलताना म्हाका रायट ब्रेस्टान मस्त दूख सुरू जाली. न्हिदोंक वताना हांवें चॅक केलें म्हाका ब्लड येवंक सुरू जालें. तर हांव मस्त भियेली आनी ब्रदर प्रकाशाक रिक्वेस्ट केली म्हज्या पासून मागोंक आनी वर्ड ऑफ गॉड दिवंक. ते हांव डेली रिपीट करतली आनी 2 दिसां उपरांत हांव डॉक्टरा कडेन सोनोग्राफी करूंक गेली. सोनोग्राफी रिपोर्टांत फायब्रॉइड्स आसात म्हण सांगलें. ताच्या उपरांत तिणें म्हाका मॅमोग्राफी करूंक सांगलें. तर हांव मॅमोग्राफी रिपोर्ट करूंक म्हाका मस्त बेन दिसतलें. हांव डेली वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करत आशिल्लीं आनी हांव देवाचेर मस्त बरोसो दवरून ताचे कडेन हांव म्हाका सकत दिवंक मागतली. 1 म्हयन्या उपरांत हांव मॅमोग्राफी रिपोर्ट काडलो आनी म्हजो मॅमोग्राफी रिपोर्ट नॉर्मल आसा. हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमांक देव बरें करूंक म्हणटा. तांचे मिसांवांक हांव मुंदासूं व्हरूं देव तांकां दराळ आशिर्वाद दिवं दी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. हांव म्हज्या मम्मीची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. मम्मीक फाटल्या 15-20 दिसांत हांव हुशार नातलें. आमी लोकल डॉक्टराक दाखोवन वखद हाडिल्लें. तातूंत तिका कांय बरेंपण लभोंक ना. दीस वेता वेता ती मस्त डल्ली जावन येयली. जिरवण समना जिवीनातली. सवकास हांगात सूज येवंक सुरू जाली आनी पुरासाण जावंक लागली. आमी शाराच्या हॉस्पिटलाक टेस्ट करूंक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान सांगली की तिच्या लंग्सांत उदक भरलां. हार्ट पंपींग खाली 20% मात्र जाता. तिका इमिडिएट ICUंत शिफ्ट करी जाय म्हूण. आमकां मस्त बेन दिसलें आनी आमी मागूंक सुरू केलें. डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घालें. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सुरू केलें. जिजून मम्मीचेर आनी आमचेर दया दाखयली. 2 दिसांनी मम्मीक ICUंतल्यान वार्डाक शिफ्ट केलें. मम्मी बरी जाल्ली. 2 दिसां उपरांत कालच्या दिसा मम्मीक डिस्चार्ज केलें. आतां मम्मी बऱ्या भलायकेंत आसा. मम्मी बरी जाल्ल्या खातीर आमी देवा बापाक, देवा पुताक आनी देवा पवित्रात्म्याक काळजांत अर्गां दिता आनी होगलाप दिता. आनी मम्मी खातीर मागिल्ल्या सुमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. अर्गां तुका सुमया जेजू. होगलाप तुका सुमया जेजू. हांव भाईंदरांतून उलयतां. म्हजे दुवेच्या जिवितांत जाल्ल्या व्हडल्या देवान दिल्ल्या व्हडल्या बेसांवा खातीर अर्गां दिवंक ही टेस्टिमनी दिता. भजन दुबय लेगांवन कामाक गेल्लें. थंय गेल्लें एक दुसऱ्या कामाक आनी ताचें काम मस्त कश्ट आसलें. आनी मागीर ताका आतां दुसरें एक जॉब मेळ्ळें. ताका कांयच एक्सपिरियन्स नासलें. कांयच ताका समजून ह्या कामा विशीं नासली. जाल्यार देवाच्या दयेन ताका एक बऱ्या ऑफिसांत काम मेळ्ळ्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. देवा अर्गां तुका जेजू. हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून मागल्यान तो मस्त बळ आसा आनी देव सदांच आमची मागणी आयकता म्हळें रुजवात जावन आसा आनी आमचो भावार्थ घट जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमया जेजू. होगलाप तुका सुमया जेजू. महिमा तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस.